The dispute over a construction license issued for a builder's project in Novimudi Tilmol has now reached the court, with villagers filing a petition before the district court at Margao. Residents claim their long-standing issue of road access to their homes remains unresolved. During the elected members' meeting on 12th March, Ward member Sitano Carvalho and former Sarpanch Deepti Naik strongly objected to the license. The civil suit filed by villagers is currently pending for hearing. काल आमची मेंबर बॉडी मीटिंग झाली आणि एक विषय आयलो सर्वे नंबर 25/13 आणि वो रेजिडेंट कम कमर्शियल बिल्डिंगेचो एलिक फेरेराचो बिल्डिंग आणि हो पॉइंटाचेर काल अशें डिस्कशन जालें की सरपंचान त्या दिसा पयलीं साकूच एक बायट दिल्ली आणि तेन मागीर जें सारकी ना तिका आमी ऑलरेडी मिटिंगेक प्रेजेंट करपा लायलें कितें हे बिल्डिंगे बद्दल सारकें आहा तें पूण सरपंचाक दिसता ते भाशेन कांयच स्टडी करनासतना हो बायट दिल्ले आसा आनी जें कितें सरपंच उलयल्या तें सारकें उलयलें ना चुकीचें आसा आनीक डिस्कशनाक अशें जालें लास्ट तेंचे कडेन एकूय उतर ना जे गांवांक हो रोड ब्लॉक जाता म्हणून आमी एकूय विशय घेतलो की हो रोड आसा वो ना हें तेणी केन्ना तपासना एज पर द प्लॅन हितूंतल्यान कळून येयला की सरपंच जो कोण बिल्डर वो तांकां कोण गायड करता तो ताका सारकी खबर दिना आनी त्या प्रमाण ती उलयता आनी जे आमकां इन्फॉर्मेशन दिता ते सारकी दिना म्हणटकीर आमी तेजेर खर विरोध करता आनी निशेध मारता की सरपंचान कितें जें उलयता तें जाणून घेवपाक जाय आनी तेणी जे आपल्या मेंबराचें आयकून घेवन डिसिजन सारकें दिवपाक जाय. थोड्या मेंबरांनी म्हजे बरोबरच्या बरें डिसिजन घेतलें की ताका सपोर्ट करूं ना कित्याक तेजी जायत्यो चुकी थंय आसा त्या प्लॅना भितर आनी त्यो तेणी सारकी केले शिवाय आनी उपरांत कोर्टाचो आनी DDBचो निकाल येयले उपरांत तें ताका लायसन दिवपाचें म्हूण अशें थारलें पूण जेन्ना पासून हे कोर्टाचें डिसिजन येयना डिमार्केशन जायना प्लॉट आनी रस्तो पब्लिका पासत आसा वो ना हें व्हेरीफाय जायना ते मेरेन हें लायसन होल्ड दवरपाचें थारलें आसा आनी जायते जाणां दुसऱ्या मेंबरांनी आमकां सपोर्ट केला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. हे पंचायती एक सरपंच आसा ती हे गांवची वडील आसता आनी कविता नायक आमी हे बरेन जायती पाट गेले तेन हो इश्यू आजून तो उलयत तेजेर कळटा हो इश्यू ते एक सोजमल्ला तेन आमकां हो सगळे कोणा एक कंप्लेंट येता तेजो बसून सारकी स्टडी करपाक आशिल्ली स्टडी केली ना कित्याक ते जाणा हो इश्यू घेवन आमी MLA ब्रेक गेले कितले फावटी 2017 सावन हो इश्यू घेवन आमी झगडटाय पूण एटलिस्ट MLAन ह्या इश्यूआचेर तो दुसरे कडेन हेल्प करता पूण हो इश्यूआचेर तेणें आजून हेल्प केलें ना आमकां तो हेल्प करना म्हूण आमी अमित पाटकारा ब्रेक गेले अमित पाटकारांनी आमकां तितलोय हेल्प दिलो ना इवन पंचायतात आमकां हेल्पूय कोना TCP ब्रेक गेले TCPन कांय केलें ना हे सगळे प्रॉब्लेम घेवन आमी कितें कोतले लास्ट आमी आमकां पंचायत आमगे हेल्प कोना MLA कोना अमित पाटकर कोना TCP कोना तेका लागून आमी कोर्टाक गेले आनी कोर्टान आमचो ही केस चालू आहा फ्रॉम 2017 आमी आजून झगडटाय से हो आतां बिल्डर म्हणटा ते आख्या तिलामळार आनी तेगेले 500 कन्स्ट्रक्शन चलताय बिल्डिंगा हिंग आमी केन्ना तेंचेर हें केलें ना कंप्लेंट केलें ना तेगे हाडिल्लें ना आमी होगोत इतलें मागताय जे नवी मोठी गांवां कितें जाता एक रोड सोडाय आनी बिल्डींग तुमगे बांदाय म्हूण सांगलाय पूण तेरे बाद ते एक रोड सोडपाक रेडी नाय आमगे एकूच डिमांड कितें लोक आमच्या वाड्यार येता न्हू म्हणटा जे TCP करप्शन जाता हो पंचायती करप्शन आमगे बिल्डिंगाचो कळटा सो एकूच डिमांड कितें आमकां रोड डिमार्केट कोराय प्लॉट डिमार्केट कोराय ओ ह्या कोर्टाचो रिजल्ट टील दी एंड फायनल आउटकम ऑफ द कोर्ट येवपासून हो मॅटर होल्ड करून दवरचो होच डिमांड आनी आमकां रोड जाय म्हूण होच आमचो डिमांड आसा.